कांय फुडारी विदेशात वचून करतात भारताचीच टिका, हें दुर्भाग्य. विकसीत भारत 2047 दरेकाचें योगदान जाय, राज्यपाल उलयलो. गोंयभर प्रजासत्ताक सुवाळे. 30 मे मेरेन गोंय जातलें 100% साक्षर. आतां मेरेन 94% साक्षर. मुख्यमंत्री म्हणटा उरिल्ले 6% रोखडेच. केंद्राच्या उल्हास स्किमी सकल मोहीम. वाळपयच्यान चोरयां बीफ घेवन फोंड्यां वतना मोटार धरली. 3 गोरवांची कत्तल, दोगांक अटक. 60 हजाराचे मांस मोटार जप्त. बजरंग दळाचे वावुरप्यांचे इनपूट. पॅराग्लायडींग बंद करूं ना, सध्या सस्पेंड एक्टिविटी करतले आनी मुखार सरून खात्या कडेन व्हेरिफिकेशन इन्स्पेक्शनाक डॉक्युमेंट दिवचे, मंत्री उलयलो. सुटके झुजारी 101 वर्साची लिबिया लोबो सरदेसायाक पद्मश्री पुरस्कार. मुख्यमंत्री सावंत, खासदार तानावडेन भेटयली परबी. लोबो म्हणटा गोंयांत विवेकानंद रिट्रीट सेंटर जाय. लग्नाक न्हयकार दिलो म्हूण आत्महत्येक प्रवृत्त करप जायना. सुप्रीम कोर्टाचे जुईज बी व्ही नागरत्ना आनी सतीश चंद्र शर्माच्या 2 वांगडी खंडपिठाचो निवाडो. उत्तराखंडात आज सावन सामान्य नागरिक संहिता यूसीसी लागतात चालीक. उत्तराखंड यूसीसी चालीक लावंक सज्ज. मुख्यमंत्री पुष्कर सिंग धामीन केली घोशणा. ॲक्टर सैफ अली खानाच्या सर्जरीक 4 वरां भितर 25 लाखाची विम्याची तरतूद. सामान्याकूय अशी झटपट मेळूंक जाय. कन्सल्टंटांची विमो नियामक प्राधिकरणाक अपील. ट्रम्प प्रशासनान बांगलादेश, पाकिस्तान आनी युक्रेनाक बंद केली आर्थिक मजत. इस्रायल सोडून हे सगळे देशांक अमेरिकेची आर्थिक मजत बंद. पाकिस्तानी सुरक्षा दळांनी 3 वेगवेगळ्या सुवातेर मारले 30 दहशतवादी. जम्मू काश्मीरांतल्या लागसार पाकिस्तानात बाघ जिल्ल्यांत कॅम्प.